बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मगचनो सोम्याक आमी आर्कां दिया वकडात दिया ताका वाखान या ताचें आराधन करया. तो आमच्या सांगाता सदांच आसचें तसलो सोमी आमच्या सांगाता रावचेसो म्हूण परत तेपली ताका आमी सांगया. आमी त्या वाटेन सत्संबंदांत आसचे खातीर सोम्यान ताजो प्राण आमचे खातीर कुर्सार बलिदान जावन आर्पिलो आनी त्या बलिदाना मुखांतर आमकां देवा थंय राज्य जावचें आनी देवा थंय सत्संबंद आसचें प्रार्थना फावो केलें. केल्यार पुराय आमी सोम्याक आशेता सर्गत आमच्या काळजा भितर किंगडम ऑफ गॉड इज विदीन यू. सर्गत देवाचें राजत्व आमच्या काळजा भितर बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आमच्या काळजा भितर. बगेचनो इतलें पुराय ताणें ताज्या कुर्सा मरणा पुनर्जीवनपणा वरवीं आमचे खातीर करून दिला. ह्या सोम्याक आमच्या काळजांत आपया आनी सांगया आमचे सांगाता राव जेजू आमचे ते ये जेजू.
मोगाचेनो सालुकान बरयल्ल्या शुभ संदेशान आमी हें घडीत वाचता. एक साबाता दिसा जेजू एक सिनागोगान शिकोवन दितालो. ती आसलेली एक स्त्री जी 18 वर्सां देंवचारा निमती कश्टाताली. थंय आसलेली एक स्त्री जी 18 वर्सां 18 वर्सां 1 वर्स 2 वर्स 3 वर्स 10 15 18 वर्सां देंवचारा निमती कश्टाताली. सगळीच ती भागवाली आनी नीट उबें रावंक तिका जायनासलें. ते पळोवन जेजून आपल्या सरशीन तिका आपयली आनी म्हळें, आगे तुज्या पिडेन ती तुका सुटका जाली. ताणें तिचेर आपले हात दवरले आनी तेच घडये ती नीट उबी जाली आनी देवाक नांव हाडूंक लागली. 18 वर्सां भाग घाल्ल्या स्त्रियेक, देंवचाराच्या पासार बाली जाल्ल्या स्त्रियेक नीट करूंक कोणायकी 18 वर्सांनी जालें ना. ती स्त्री कांय मागणें करिनातली अशें न्ही. ती स्त्री जेरुसलेमाच्या देवळाक वचनातली असलें न्ही. तांच्या घरा मागणें नातिल्लें असलें न्ही. तिरेक वचनातली असलें न्ही. ती देवा कडेन कुमोक मागनातली असलें न्ही. हें सगळें तिणें केल्लें. पूण 18 वर्सांनी ती त्या बंदेंत भौशा तिणें आनी चिंतलें, म्हजें जिवीत म्हळ्यार इतलेंच, भागवून चलचें, देंवचाराक भागवून चलचें, नीट उबें रावंक आनी मुखार जायनासतना चलचें अशें चिंतूनच ती जियेतली आसतली. आनी जेजू तिशीन पाशार जावन आसतना हेरां बरी तिणें जेजू लागीं मागोवंक ना. त्या कुड्ड्यांनी बोब मारिल्ल्या बरी, त्या बार्तेलोमियान बोब मारल्या बरी ह्या स्त्रियेन बोब मारूंक ना. कित्याक म्हळ्यार हिणें चिंतिल्लें, आनी कोण म्हाका सुटका दिवचो, मोग जालें म्हाका, म्हजें जिवीत इतलेंच, आनी थोड्या दिसांनी मरचें आनी फोंडाक येचें, हांवें म्हज्या जिणेंत आनी नीट रावोंक ना. जेजू कडेन ती मागना. भौशा जेजूची सगत कितें म्हूण तिका गोत्तू ना. आनी इतल्या वर्सां कोणाकी कांय करूं जायनातलें, आज कितें म्हज्या जिणेंत म्हणचें तसलें तेजें आसलें जावं पुरो. देखून जेजूच तिका आपयता. तें पळोवन जेजून आपल्या सरशीन तिका आपयलें. जेजून आपयलें. मोगाचें आज आमच्या जिणेंत थोड्यो घडयो आसात आमी जेजू सरशीन येवच्यो, आनी थोड्यो घडयो आसात जेजून आमच्या सरशीन येवच्यो. आमकां करूंक जायनातल्या वेळार, आमी सगळ्यांत सोलवतना, देवा म्हूण उलो करूंक आमकां बळ सयत नासलेल्या वेळार, तो भावार्थ सयत नासल्या वेळार मोगाच्यानो आमच्या सरशीन येवचो जेजू आसा. आगे तुज्या पिडेंतले तुका सुटका जाली. ताणें तिचेर आपले हात दवरले आनी तेच घडये ती नीट जाली आनी देवाक नांव हाडूंक लागली. एकल्या तरणाट्याक हांव पळोवन आसलो मोगाच्यानो. हो तरणाटो जिणेंत देदेस्पो इरार जाल्लो, 43-44 वर्सांच्या प्रायेचो. ताका जेजू कोण म्हूण ताका वळख ना. आमचे तसले भाग ताका ना. इगर्जेचें आराधन करचें, मागणें करचें असलें भाग ताका ना. रेतीरेखेचें इनर हिलींग रिट्रीटेचें ना. हो भुरगो डिप्रेशनाक वळख जाल्लो. कारां म्हूण सांगना. थोडे फावटी गॅस करच्यांनी आसता कोण म्हूण, देखून कारां सांगना.
डिप्रेशनाक पडोंक जाल्लो, निराशेक पडोंक जाल्लो, सांगतास तंबाखू मादू खावंक सुरू कर लागलो, आल्कोहोलाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले देवाचे कृपेन भायर येयलो पूण मादू खावन नासलो आनी निराशेन घरा भितर घरांतून भायर तो वचना, सांजेचे येतालो आनी हांव ताका हर एक सांजेचे पळोवन आसतालो. आया म्हजो जीव ताका पळयतना मुड्डतालो, ह्या भुरग्याक हांवें कशी कुमो करची. पूण कुमो करच्या स्थितीर तितल्या सुलाभान नासलो. कित्याक म्हळ्यार तुमकां कोत्ता आजकालची परिस्थिती बरें करूंक गेल्यारय इल्ले कश्ट जेत. आमच्या भितरच आमच्याच लोकांक बरें करूंक, दुसऱ्यांक आमी बरें केल्यार दुसरे दुसरे अर्थ दिवचे तसले राजकीय परिस्थिती आनी समाजीची धर्माची परिस्थिती आतां आसतना तितल्या सुलाभान काळजांत आशा हाडल्यारय पूण निरंतरताय मेळ्ळ्या कसो आसाय, बरो आसा. तुका ह्या तंबाखूतावन कश्ट जातात न्ही गे, वय हांव डिप्रेशनांत आसा, गुळयो काणयोन आसा, तशे अशे इल्ले कश्ट 4 वर्सां फुडें हांवें ह्या भुरग्या कडेन उलोवंक सुरू केल्लें. मेळटा नको सुरू उलोवंक सयत ताका मोन नासलें, दोळ्याक दोळो दिवंक कश्ट जातले. पूण स्लोली आमच्या कुटुंबाच्या मागण्या वेळार ह्या भुरग्या खातीर आमी मागतले, हांव मागिल्लें. एक दीस आमच्या गांवचो एकलो मनीस मावरी सांग तो ताच्या आमाल पियोन येता देवाच्या कृपेन. हांवें मुस्तपुडी सांगलें ह्या विशयान. शिव म्हाका भद्रावतीच्या कापुजीन पाद्राबाच्या त्या आल्कोहॉलिक रिहॅबिलिटेशन सेंटर आशा किरण हांगासर वचून ताणें सोरो सोडलो. ताज्या उपरांत मोंतू म्हणसो आनी एकलो आमचो भुरगो तोय इल्लो बरो जालो. हें पुरें पळयल्लें. जायते जण आमचे कडेन कशें कुमो करयेत, कशें हांकां सेंटराक व्हरयेत म्हणून उलयल्ले आसा. आनी ह्या मावरी समाज पळयल्ल्या गांवांत मुस्त जाणांक तांच्या काळजांत ही आशा आयिल्ली आसा. देखून एक दीस हांवें ह्या चेड्याक सांगलें, मावरी समाज वळखताय मू, वय पळय तो आतां कितलो बरो जाला. तेदा म्हणालो, वय हांवें पळोवन आसा, बरो आसा तो आतां. हांवें ताका सांगलें, तुकाय बरें जावयेत न्ही गे. मावरी सांग 45 वर्सां हांव आमालाच्या त्या बांदपांत आसुल्लो, पूण पळय आज कितली बरी जिणी जिवन आसा. तुकाय जर तर मोन आसा, तुकाय हाजेतान भायर येवयेत. पळय हांव म्हणालो. इल्लें स्लोली तो देवाच्या कृपेन ओपन अप जावंक सुरू जालो. आनी एक दीस जायत आमी येता म्हणालो. म्हज्याच वाड्याचो बऱ्या मनाचो एक मनीस फ्रँकी म्हणून तो हांवें तायें सांगलें अशें आसा. एक दीस आमी दोगी ताज्या घरा भेट करूंक येताना मोगाचेनो. त्या घरा भितर आमी येताना आमकां कोत्तू नासलें त्या घरा आनेकलो तरणाटो, आनेकलो भुरगो डिप्रेशना वचून तो सदांच मांद्रेर म्हळ्यार बरी आसा, दुबळें कुटोंब. आनी वो चेडो वचो आनी त्या वेळार आमी चिंतलें खालें जावं दी ताका मोन आसा, आमी ताका आपोवन व्हरता. मोगाच्यान त्या वेळार पयश्या विशयांत आनी खंयच्या विशयांत आमी चिंतूंक वचोंक ना. आमी चिंतलें आमीच दिशेनिशेन करन हाका एकटी ह्या बांदपासान भायर रावचे प्रयत्न करता. घरा येता आसतना मस्त दुसरे नमनेचे कश्ट थिंगसर. घरा कोणी नात, वत्तू चेडो इल्लें उदक हाडून दितालो, इल्लें रांदून दितालो, तें पुराय. तशें आमी एका गोंदळांत आसतना देव एक वाट उक्ती करूंक लागलो. पयस आशिल्ली आवय आनी एका दुयेंकार आशिल्ली आवय ती हांगा येवन रावता म्हूण जालें. आमकां कळ्ळें ताका आनी एक भाव आसा. तेदा म्हणसर गत्त नासलें आमकां. आनी त्या भावाक आमी फोन करता आसतना भोव खुशयेन, देवूच आयिल्ल्या बरी तुमी आयल्यात कुमो करूंक. म्हाका ह्या भावा विशयान कंत आसली म्हूण सांगूंक लागलो. मोगाचेनो खरें जावं दी, जाता तितल्या बेगीन ताका आमी रिहॅबिलिटेशन सेंटराक आपोवन व्हरची वेवस्था जाली. सगळें कुटुंब ओपलें, आपोवन व्हरून गेलें हांव मोगाचेनो. हो चेडो म्हज्या कडेन वाटेर म्हणलो, बापाय मुखारी म्हणून आलो, फ्रँकी म्हाका साक्स, बापय साक्स. हो चेडो म्हणलो, हांव आनी जालें,
आनी हांव जीव घातकन मरता म्हूण चिंतून नासलो. हांव जीव घातकन मरता म्हूण चिंतून नासलो. म्हाकाच्यान कोणी ना म्हणटा त्या स्थितींत आमचे खातीर जेजू म्हणचो आसा. म्हज्या जरशीं ताका आपया म्हणचे तसलो आसा. आपुडचो तो, गूण करचो तो, बरें करचो तो, जीव दिवचो तो. मोगाच्यान तो सोमी आमचे सांगाता आसा, आजुनी आसा. आज मोगाच्यान तो चेडो थिंगसर आसा. जीव घाताची चिंता करणे, जियेच्या म्हणचे आशेन आमी सेंटराक आपूण वतना वाटेर तो उजाडे म्हणालो, तुजे मुखार खाले तूं चिंतून आसाय. बरें जावन फाटी येयचें आनी हांवें एक बरें काम करीचें. हांवें थोड्या तेंपा फुडें एक रिक्षा आयली म्हणालो तो. म्हाका म्हज्या पाप्पान रिक्षा येवन दिल्ली. ती रिक्षा एक्सिडेंट जाली आनी तातूंत प्रयाण करचो आमच्या शेजाऱ्यांनी आपयल्लें तांच्या सैराक आपोवन व्हरो म्हणून. ते रिक्षा एक्सिडेंट तो हायली डायबिटीक जावन आसलो. ताजो फायत खातीर पडलो. हांव परतें डिप्रेशनाक गेल्लो आनी हांव तेदाळच जीवघात करूंक हांवें गुळयो काडयल्ल्यो डिप्रेशनांत. काल्यार म्हळ्यार डिप्रेशनांत आसलो. आतां रिक्षा येयली बरी जालें म्हूण चिंतून नासलो. पूण रिक्षा एक्सिडेंट जाली. ताजो पाय तें पुरें जाल्लें पळयतना तांणी म्हाका कांय बुजी करूं ना. पूण म्हाकाच लज भोगली आनी हांव मराचें म्हूण चिंतून नासलो. म्हाकाच्यान जिणी अशी बागवोंची जिणी, बागगाल्लीची न्ही. उठोंक जायना म्हणचे तसली जिणी. त्या उठोंक जायना म्हणच्या जिणयेंत उठ म्हूण सांगो. उठ, तुकाय जियोंक आसा. तुकाय बरी जिणी जियोंक, तुकाय संतोशान जियोंक, तुका रोदनांत, तुका डिप्रेशनांत, तुका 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 पिडेंत, तुका तुका असल्या खंती बेजाऱ्यान जियोंक हांवें रोसूंक ना. तुका एक सोबीत जिणये खातीर रचलां. तुवें जीवघात करची गरज ना. तुका कोणी ना म्हणचे गरज ना. तुका उठोंक जावं आसा. उठ म्हणचे तसलो सोमी आसा मोगाच्यान. म्हाका भाव म्हणलो सट्ट्यांनी आमकां सोडुल्लें. ताजो भाव बऱ्या कामार आसा तो. पूण ताका कितें करचें हें समजनासलें. तो म्हणलो सट्ट्यांनी आमकां सोडिल्लें. तुमी दोग देवा बरी आयल्या. आमचें वळपण सांगूंक आमी सांगना मोगाच्यान. सोमयाचें मिसा हांवें सोमयाचें वळपण सांग. सोमी कशें एका कोणशांत आसल्या मनशा वयर सोम्याचें दिश्ट कशें आसा म्हूण सांगचे खातीर तुमी देवा बरी आयले. तो म्हणलो मोगाच्यान. तो चेडो त्या डिप्रेशनाक कितल्या वर्सां फुडें कांजिल्ल्यो गुळयो परत्यान डॉक्टराशी वचनासतना टेस्ट करतना आनी मेडिकला वचून कान येतालो. देखून डोस समस्या जावन येतले. आज त्या सेंटरांत ती बरी ताची चिकित्सा करची आसात. कावन्सलर्स आसात, पुराय आसात. मोगाच्यान भागवाल्ल्या मनशाक उठोवचो देव आसा मोगाच्यान. आमच्या जिणयेंत आज व्हिडिओ पळयत आसतना आमच्या जिणयेंत जायते तरान आमी भागगाल्यांत जावं पुरो. सैतानान आमकां अशें भागोवन दवरलां की आनी मुखार आमकां नीट जावंक जायना म्हणून आमच्या मोतीक घालून जावं पुरो. पूण सोमी आज आमकां सांगूंक अशें येता भागोवची जिणी जियोंक हांवें तुमकां आपोवंक ना. एक फ्रिडमाची जिणी, स्वातंत्र्याची जिणी. देखून तो म्हणटा कश्ट तेलें न्हू, वजन वयतलें न्हू. म्हजे सरशीं येया बुजें जूं तें हागूर मोगाच्यान देवसरान आमचे वयर दिल्ली, सैतानान आमचे वयर दिल्ली ती भराची जुवां मोडून उडोवन आज सोमी आमकां ताज्या हाळवायेचें तें जूं, ताज्या कुर्साचें तें जूं, ताज्या मोगाचें तें जूं आमच्या खांद्यार दवरूंक आशेता. मात्र न्ही एक खांदो आमचो तर आनी एक खांदो सोमयाचो. आमी सांगाता सोमया सांगाता जियोंचें जावन आसा. त्या सोमयान बुकू आसच्या त्या लोकांक, थान आसच्या त्या लोकांक कडपातान उदक दिलें. ताणें उंडे हजार लोकांक वांटून दिलें. ते हाज्या केल्लो सोमी आमचे मदें आजून आसा. ताज्या सेवकां मुखांत्र तो आमकां पावता, आमकां कुमोग करता आनी आमकां आशिर्वादीत करता आनी सांगता उठ उठ, भागवून जिये नाका. स्वातंत्र्याची तकली उखलून जिणी जिये. आनी हांव तुज्या सांगात आसा. हांव तुका बरें करता, हांव तुका आशिर्वाद करता. कडपातान उदक.
सांगत सांगया कडपांतान तुवें उदक पिवन दिलें गिव इंट्रोडक्शन डेविड प्ले सर्व समजे ताका समर्पण दिवन ताका परत्यान आमी विश्वासान आपयना बोगाचें आपयनातल्या वेळारच त्या स्त्रिये सरशीन कुमो करून गेलो सुमी आपयतना आनी कितले वेगी आमच्या सरशीन वचून बोगाचें आपया आमी बागवण जिवंक ताणें आमकां रसूंक ना आमी तकलीफ करून जिवंक ताणें आमकां रचना आमी निराशेन जिवंक ताणें आमकां रसूंक ना आमी खंती बेजारान जिवंक ताणें आमकां रसूंक ना आमी संतोषान जिवंक ताणें आमकां रचना त्या सोम्याक आपया हालेलुया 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 रणमकरिया रुवा शिवरनरिया रनरिया रुवा शिवरनरिया रनरिया रु शिवरनरिया सोम्या तुज्या नांवान मागता कोणा सगळे डिप्रेशनांत त्या बांदपासा पडोंक जाल्यार तुज्या नांवान ताका सुटका मेळोंक सोम्या In the name of Jesus, depression be out of your life. The spirit of depression leave you right now in the precious name of Jesus. सोम्याच्या त्या नांवान जीवगताची चिंतना जिणी एक वाट ना म्हणजे तसली चिंतना मोतीचो अंधकार काळजाचो अंधकार कुडीचो अंधकार कुटुंबाचो अंधकार आत्म्याचो अंधकार सोम्या जेजूच्या नांवान ह्या घडये सोडून सोड ह्या घडये आली सगळी निराशा सोडून सोड म्हाकाय जिवंक एक वाट आसा सोमींत ती वाट आनी आज राती न्हिद आसतना स्वप्नांत आमच्या मोतींत सोमी आमच्या लागीं उलोवचे आमकां आयकूंक मेळोन दी भियेनाका हांव तुज्या सांगत आसा गुण करचो सेवाक न्ही गुण करचो देव सेवाकान देवाच्या नांवान सांगचें
सोमी तुका आपुडता, सोमी तुका घोण करता, सोमी तुका देवसराच्या बांदपाचो सोडोन आसा आनी सगळें करचें ताणें जावन आसा. ताका सगळे महिमा, मान, गौरव, वंदन, स्तुती, आराधन बापूत आनी पवित्र आत्म्याक फावो. समितीचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फावट जेवूं जेसू. भगवती मोरये जेजू क्रिस्ता सोडून दराचे माये आमा बसत विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो सदां सुरता आमेन. जय क्रिस्त. देव आमकां समेस्तां ताच्या विस्नार आशिर्वादांनी बरोवन दी. ह्या दिसांनी भुरगीं मिड टर्म एग्जाम बरोवन आसात. सगळ्यांक आमी बरें मागता. भुरग्यांक भियेनाकात. सोमी तुमच्या सांगाता आसा. मारयाक फाल्यां एग्जाम आसा. आज मी उस्त वेळ ह्या कांतारा प्रॅक्टीस करनासलें कीबोर्डा प्रॅक्टीस करनासलें मारया सांगलें भियेनाका. आमी सगळ्यां खातीर मागया आनी देव आमच्या कुमकेक तो आमकां पावतलो. भुरग्यांनो तुमी बरें करना सगळें शिकोवन तुमकां जावना जावंक पुरो. निराशेंत रावं नाकात. मार्क्स उणे जावंक मेळटात जावंक पुरो. निराशेंत रावं नाकात. डिप्रेशनाक वचनाकात. संवसार मस्त व्हडलो आसा. मार्क्साचे कडून चड कामाच्या किंवा चड आमच्या नांवाच्या कडून चड संवसार व्हडलो आसा. संवसार देव आसा. देवान आमकां हर एकल्याक ताच्या विशिश्ट योजनांत रचला. सगळ्यांक व्हडले व्हडले मार्क्स येवचे ना. सगळ्यांक रांकां येवची ना. पूण सगळ्यांच्या काळजान एकच मापान देवान ताजो मोग ओतला आनी सगळ्यांक ताजे एकच मापान ताजे कृपेन भरला. देवाचो मोग ताजी कृपा ताजी बोगसाणें
रँक काडिल्ल्यान दुसरें आनी उणें मार्क्स मेळ्ळ्यान दुसरें आनी फेल जाल्ल्यान दुसरें न्ही, सक्कळ तुमी देवाचे येवजनांत आसात. हायेस्ट रँक काडल्या भुरग्याकय देव आशिर्वादान चलयता, ताका फुडां दाखयता. उणें मार्क्स काडल्या भुरग्याकय देव आसा, तो फुडार दाखयता.